फ्रेंड तुम सगळ्या खबर आसतले जे रक्त जे आसा ते खंयच्या फॅक्टरीन मेळना किंवा ते कोण तयार करना। रक्त जे आसा ते आमकां डोनेट करपा पडटा तेन्ना ते ब्लड बँकेन वयता आनी आमी कोणालो जीव वाचोवपाक शकता। तशेंच कॅरिंग सोल्स ऑफ गोवा कॉलेब्रेशन वीथ जल्मी महामाया स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब नुनिया JCI सांगेम एंड GMC ब्लड बँक आनी जो ब्लड डोनेशन कॅम्प आहा तो सांग्यार आसतलो सिरसोना प्लाझा कॉम्प्लेक्स। टायमींग आसा तो आसा 10 AM to 12:45 PM आनी खऱ्यांनी जेन्ना रक्तदान करता तेन्ना खऱ्यांनी बरें फ्रेश फील जाता। रक्तदान करपाचें आनी लोकांचो जीव वाचोवपाचो हेंच खरें एक जिवनाची पुण्य आनी तुमी दुसऱ्याक रक्तदान करून अशेंच पुण्य कमया। रक्तदान हेंच खरें महादान। महादान रक्तदान रक्तदान करी करू।